ओके. राजेश बाबू येवकार तुमकां. आज पळयता आमी गोंयभर जातीवादाचेर वेगळे वेगळे विशय चालू आसा. आमी पळयता कोण स्ट्रायक करता जावं कोण एकटेन जावन पुलीस स्टेशनाचेर घेराव घालता. हे कसलें राजकारण चल्लां काय एक एक समाजाक एक दिशाभूल करपाचो वेगळे वेगळे विशय घेवपाचे अशी कितें चल्लां कितें हें? मरे हें मरे खरेंच तूं म्हणटा मना पासून तुमकां म्हणटा हें कितें चल्लां पळय तें बरोबर न्हू. हें मरे खंय तरी विनाशा कडेन व्हरतलें आमकां सर्वसामान्य मनशांक आनी हितून कोण गुंतलेले आसा मिडल क्लास मेरेन गरीब लोक हाय प्रोफायल मनीस ना. हे मरे राजकारण हेंचो बळी दिवपाक सोदता. म्हाजे प्रत्येक गोंयकारांक आनी प्रत्येक जातीच्या लोकांक म्हाजें आव्हान आसा, हें बंद करा. आमचें गोंय एक शांतता प्रिय. हेज्या पयलीं कितकीं तरी वर्सां आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सीख सगळे तरे जातीचे लोक मेळून मिसळून रावताले. ह्यात मरे काही वर्सां पासून हें सुरू जाल्लें आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव अशें करच्यो न्हू. आमी माणुसकी जपोवया. शेवटी माणुसकी म्हत्वाची. देव सगळो एकूच. प्रत्येकाक आपल्या देवाचो अभिमान जावो आनी सगळें जावूंक जाय. म्हाका जसो ज्या म्हाज्या धर्माचो अभिमान आसा, म्हाज्या देवाचो अभिमान आसा, तो दुसऱ्याचोय करूंक जाय. तेन्नाच आमी सलोख्यान रावूंक शकता. हें कितें चल्लां पळय हेज्या विरुद्ध तक्रारी करा, तेज्या विरुद्ध तक्रारी करा, मोर्चा काडा, हितून कोणाचेच बरें जावचें ना. हें मरे कितें जातलें, येणारी पिढी मरे आमची बरबाद जातली. भुरग्यांचेर मनाचेर वायट परिणाम जातलो. आनी भुरग्यांक कितें सांगूंक सोदता प्रत्येक जातीचें राजकारण आमकां नाका रे जातीचें राजकारण. ह्या राजकारणाक बळी पडोवंक जायना मिडल क्लास लोकांनी आनी गरीब लोकांनी. हे राजकारणी वापर करतलो आनी हितून रिजल्ट कांय येवचो ना. पूण येदा कदाचित जें आतां युपी बिहारांत ज्यो घडणुको जाता हिंदू मुस्लीम तशें जातलें आनी खंय तरी आमी गोंयची मरे शांतता पळय आसा ती भंग जातली. आमी पळयता की चवथीक आमचे क्रिश्चन कम्युनिटी भाव जे आसा ते खंय तरी नेवऱ्याची वाट पळयताले. तशेंच कोंकणी जे आसा म्हणजे हिंदू जे आसा ते क्रिस्मसाची वाट पळयताले दोदेल खावपाक. मुस्लिमाची तशीच बिरयानी ईद म्हणलें काय बिरयानी आमकां सगळ्याक. अशें आमी सामके मोगान रावन आनी हांसत खेळत दीस काडून केन्नाच अशें राजकारण जावना. पूण राजकारण आज गोंयांत इतकें घाण जालां काय की जे राजकारणी लोक आहा मोठे मोठे लिडर म्हणटा हे मुद्दम जावन खंय तरी फूट घालपाचे आनी आपली पोळी भाजपाचे कारस्थान हांगा चालू आसा गोंयांत. 100% खरें तूं म्हणटा पळय नेवऱ्याची आनी आमी दोदोलाची म्हण आमी बिरयाणीची म्हण म्हाजे सुद्दां कितके तरी मित्र आसा आनी अजुनूय आसा. ते क्रिस्तांव जावं मुस्लीम जावं सगळे जातीचे आसा. हांव जात मानीत ना. म्हाजो स्वभाव एक जाती दोनूच दादलो आनी बायल विशय खबर. हांव जातीचें राजकारण केन्नाच करना. ज्या म्हाज्या हितून हांव 10 वर्सांक पळय भुरग्यांक हेल्प करता न्हू तेन्ना हांवें विचार केन्नाच करूंक ना स्कुलाक युनिफॉर्म म्हण बूक दिता आसतना बाबा तूं हिंदू काय मुस्लीम तूं क्रिस्तांव काय आनी खंय जातीचें. भुरगीं शिकपाक हो एक मोठो कित्याक लागून जेन्ना शिकल्या उपरांत ताका कळटलें बाबा जाती बिती कांय ना सगळे आमी एकूच म्हणून. तूं म्हणटा पळय ते खंयच आतां दरी पडपाक लागलेली आसा. जाती जाती भितर दरी पडपाक ती दरी पडोवंक जायना. तशें जायत न्हू जाल्यार मोठ्या प्रमाणात बरे गोंयांत एक दंगल जावंक शकता कितेंय जावंक शकता. तेका लागून प्रत्येक गोंयकारांक सर्वसामान्य मनशाक कोण भायलो भितरलो न म्हणटा सलोख्यान बऱ्या हितून सुखान शांततेन आमच्या गोंयांत चलो न्ही. जेणे करून सर्वसामान्याच्या घरांत 2 वेळचें जेवण कशें गावचें, भुरग्यांक कशें शिकचें हितून लोकांक बिजी दवरचें ना. एक घाणीन पडोवन एकामेकाच्या विरुद्ध जातीच्या धर्माच्या विरुद्ध तक्रारी करून करच्या पेक्षा मेळून मिसळून रावा. एक मेसेज अजुनूय पावोया संवसारभर कित्याक गोंय अजुनूय शांतते प्रिय आसा म्हणून. खरें म्हणशात तूं म्हणटा पळय तशें आमचें गोंय हें पिसफूल म्हणून अख्ख्या वर्ल्डाक खबर आसा. पण जी घडणूक आतां चालू जाल्ली आसा तेज्या वरवीं आमचे गोंयचें नांव बरबाद जातलें आनी जो टुरिझम गोंयांत येता तो सो येवपाचो कमी जातलो आनी मोठ्या प्रमाणात आर्थीक सुद्दां जें आसा न्हू हेजेर सुद्दां आमच्या फरक पडटलो. ओके. आमी वारंवार पळयता जेन्ना राजकीय हें आसता म्हणजे राजकारण कितें हेतू आसता तेन्ना तशें रिलिजियस नाल्यार अशें राजकारण हें खंय तरी व्हायरल जाता जावं खंय तरी हे कोण तरी लोक मुखार काडटा. म्हणजे एक मुद्द्याचो विशय लिपोवपाक जावं डायवर्ट करपाक लोकांचें मायंड. तुमकां कितें दिसता की खंयचो असो गोंयांत सामको असो कॉमन विशय चालू आहा म्हणून हे असलें राजकारण करता काय? हें पळय मरे चारी सायडीक पळय जेणे विध्वंस सुरू केला न्हू. विध्वंस म्हणजे कसो ही रानां दोंगर जमनी सपाट करपाक लागलेले आसा ते हे सद्या एक मोठो विशय सुरू जाल्लो गोंयांत आनी लोक थंयसर तेंच्या लोकांनी सिरियसली घेतले. तोय जावंक शकता तो विशय खंय तरी डायवर्ट करचो तेका लागूनय हें खरें फाटलें षडयंत्र खेळ आसूंक शकता खंयच्या एका. हांव कोणाक बोट दाखोवपाचो प्रयत्न करता पूण तें न जावचें. परत सांगता हांव तें न जावचें. राजकारणाची पोटां ही केन्नाच भरपाची ना. हे आयुश्य भितर मरे आसून भिकारी आनी सर्वसामान्य मरे नासून श्रीमंत. सर्वसामान्यांक कितें जाय लायट उदक रस्ते आपल्या भुरग्याची फी जेवण 2 वेळचें तेंकां घरा कडेन स्कुलान पावचें सुरक्षीत घरा येवचें होच एक सर्वसामान्य प्रश्न आसा. राजकारण फक्त मरे आपली त्या अशें करप मरे आपली पोळी भाजून घेवप आनी राजकारण करप. तेजो फरक कोणाचेर पडटा म्हणा मरे सांजेक जेवंक नासलेल्या मनशाचेर तेका हितून जें कांय कळना तेजो कसो वापर करून घेवचो हो राजकारणाक पुरेपूर खबर आसा.
परत एकदा सुद्दां आव्हान करता हांव, बाबा हे राजकारणाक तुमी बळी पडो नाका. प्रत्येक जातीच्या धर्माच्या लोकांनी एकठांय राया आनी एक बरी एक मेसेज पास करा, परत मेसेज पास करा. गोंय आनी गोंयकार हे शांतता प्रिय आनी अशेंच आमी दवरतले म्हणून. थँक्यू. देव बरें.